नमस्कार. शैलेंद्र वेलिंगकर. गोव्यान सध्या परत IITचें भूत जें आसा आनी ऑब्सेशन टुवर्ड्स IIT ताचो कांय विचार करिनासतना म्हणजे दोनदा ह्या गोवा सरकाराक प्रेझेंट गोवा सरकार जें आसा ताका हें म्हणजे तोंडार पडचें पडलें लोकांच्या विरोधा खातीर. म्हणजे एक शेळ मेळावली आंदोलन न भूतो न भविष्यती अशा प्रकारचें आंदोलन तें. मागीर सांग्यार तांच्यांनी ती प्रस्तावीत केली. म्हणजे इट वॉज प्रपोज्ड इन सांगे ऑल्सो विच वॉज अपोज्ड बाय द लोकल सेल्फ रिस्पेक्टेड स्वाभिमानी गोंयकार्स. आतां कितें जालां हांचें की फर्मागुडी तें व्हरप IIT असो विचार हांचो सगळ्यांचो चल्ला. सो त्यामुळे मुख्यमंत्री थंयचो स्थानीक आमदार सुदीनबाब ढवळीकर सिनियर राजकारणी अशें आतां ताजो IIT प्रोजेक्टाचो पक्ष घेवपाचो हांचो प्रयत्न चल्ला. आनी फर्मागुडी हें कठमगड दादा जे आसात तांचें पुण्यक्षेत्र हें. कठमगड दादा जे आसात ते त्याच गांवचें दैवत न्ही, तें सगळें गोंयचें दैवत. तो सगळो परिसर जो आसा तो अत्यंत श्लाघ्य वरेण्य आनी पुण्य अशा प्रकारचोच दृश्टीकोन जो आसा हो धर्मनिश्ठ प्रत्येक गोंयकाराचो आसा. आनी अशें आसतना थंय अट्टहास करप म्हणजे देवा पेक्षा आपूण व्हडले आनी आमी थंय कांय करूंक दिवचे ना आनी अशा प्रकारची हठधर्मिता जी सरकारान जी धरल्या ताजी अत्यंत कीव येता. म्हणजे देवा परस आपूण व्हडले अशा प्रकारचो गैरसमज ह्या सरकारा मदीं सत्तेच्या अहंकारामुळे जाला काय कितें अशें चित्र आसा. हें कसली हें म्हणजे वॉट कायंड ऑफ एरोगन्स इज दीस हाजो विचार पडटा. आनी एकंदरीत IIT हाज्या बद्दल एक थोडो रिसर्च केलो जाल्यार सर्टन फॅक्ट्स वी हॅव टू अंडरस्टँड आनी ताजें रेलेवन्स IIT हाडपाक विरोध ना, पण ती खंय हाडची आनी तूं मागीर हांगाचे लँड रिसोर्सीस जितले तुमी दितले तांकां IITक 5 लाख 9 लाख स्क्वेअर मिटर ताजो मागीर थंयच्या स्थानिकांक कितें विचार त्या स्थानिकांचो म्हणजे लोकल पीपल हाव दे वील बी बेनिफिटेड, हाव द गोवन स्टुडंट्स ब्रायट स्टुडंट्स मेरिटोरियस स्टुडंट्स, हाव द टीचिंग फॅकल्टी विच इज क्वॉलिफायड हाव दे वील बी एकॉमोडेटेड. म्हणजे येदी व्हडली तूं लँड रिसोर्स दिता आनी तांकां फुकट दिता अशा प्रकारचे सगळे प्रयत्न चल्ल्या विच इज सेल्फ सुइसायडल इन नेचर. सो त्यामुळे एक म्हणजे म्हाका दिसता अशें की IIT आर नोन फॉर इम्पार्टिंग बेस्ट ऑफ द इंजिनियरींग नॉलेज इन द कंट्री. डेफिनेटली नो वन इज डिसरिस्पेक्टिंग दॅट अँड नो वन इज आर्ग्युईंग इट. पण ताजें स्थान जें आसा तें खंय ताजो विचार करचो अशा प्रकारचो विचार हो सरकारच्या मनान येवंक जाय. प्रत्येक स्थानाचो स्वॉट एनालिसीस संपूर्ण गोंयचो स्वॉट एनालिसीस ह्या राजकारण्यांक खबर आसा काय. तातूंतल्यान स्ट्रेंग्थ्स कितें विकनेसीस कितें ऑपॉर्च्युनिटीज कितें थ्रेट्स कितें अशें एक इम्पॅरिकल अंडरस्टँडींग जें आसा तें गोंयच्या सरकाराक आसूंक जाय आशिल्लें तें दिसना. त्यामुळे डेव्हलपमेंट हे जे उलयतात सगळे फटींग सगळे राजकारणी ते इट हॅज टू बी बेस्ड ऑन कल्चरल ट्रेडिशन्स लोकल. कठमगड दादा हो श्रेष्ठ आमकां दॅट इज अ कल्चरल ट्रेडिशन. ताका अनुरूप विकासाची परिभाषा जी आसा ती करची पडटा. आनी एकंदरीत IIT प्रोजेक्ट हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे ओके दे आर इम्पार्टिंग द बेस्ट ऑफ द इंजिनियरींग नॉलेज. बाय द वे इट वॉज फावंड बाय पंडीत जवाहरलाल नेहरू. IITs IIMs बी जें आसा तें. आनी दुसरें इट डजंट हॅव अ मॅन्डेट. It doesn't allow the preferential recruitment of students or faculty based on the region that they are located. म्हणजे हांगाचे स्टुडंट्स गोंयचे स्टुडंट्स किंवा फॅकल्टी बेस्ड एक्सपर्टीज सुद्दां आसली तांची जाल्यार तांकां IITन जॉब मेळटलो अशा प्रकारचें चित्र ना. सद्याचो IIT कॉम्प्लेक्स जो आसा थंय गोंयकार तुमी पळयले जाल्यार C आनी D क्लास म्हणजे मेंटेनन्स आनी हेल्पर सान्न मारपी जी आसा क्लॅरिकल सम मायनर जॉब्स हियर एंड देर अशा प्रकारची IITची फर्मागुडीची सध्या स्थिती आसा. त्यामुळे हें सगळें करता आसतना गोंयकारांक किंवा IIT कॅम्पस जो आसा विच इज स्केड्यूल्ड टू कम इन एंड अराउंड 5 लाख और 6 लाख और 7 लाख स्क्वेअर मिटर्स तातूंत भितर गोंयकारांक किंवा IIT कशा प्रकारचें एम्प्लॉयमेंट क्षेत्र जें आसा गोंयचें तातूंत ते कॉन्ट्रिब्यूट करतले. And how will they contribute to the state's economic growth also हें मुख्यमंत्र्यान सांगचें आनी सुदीनबाब ढवळीकरानूय सांगचें.
आनी उठसूट जनतेक वेठीक धरपाचें हांगाचें धार्मीक हें जें आसा म्हणजे प्रामुख्यान हांकां हें हिंदुत्व म्हणून मिरयतात आनी हिंदुत्वांची दैवता जीं आसात तांचेर वरवंट फिरोवपाचें काम विकासाच्या नांवान जें चलयलां हाका विरोध जावंक जाय. हांव 5 दीस शेड मेळावलेच्या आंदोलनाच्या अंतर्गत बिकॉज ऑफ दीस वेंजियन्सफूल एटिट्यूड आनी तांकां वेंजियन्स म्हाजेर घेवंक जाय आशिल्लो म्हणून 5 दीस हांव कोलवाळे जेलीन रावलां आनी दे हॅड टू विथड्रॉ दॅट डिसिजन ऑफ IIT एट मेळावली. सांग्यार गेले थंयूय हें केलें भियेलें आनी आतां कठमगाळ दादाच्या क्षेत्रांत. सो त्यामुळे हांव सगळ्या गोंयकारांक अक्रॉस द फेथ्स अशी विनंती करता की सगळ्यांनी एकठांय जावचें आनी हे फर्मागुडी प्रस्तावीत हो IIT प्रकल्प जो आसा तातूंत आमच्यो धार्मीक भावनाच न्ही आमची एकंदरीत सगळी आस्था विश्वास आनी ताजें रेलेवन्स IITचें गोंयच्या एकंदरीत विकासान कांयच आसचें ना हाच्या बद्दल खात्री आशिल्ल्या मुळे हांव ताका विरोध करतां. हाज्या विरुद्ध जनजागरण जावचें आनी सरकारान ही हठधर्मिता जी आसा IIT फर्मागुडीत जातली ती कशी जाता ती पळोवया आनी हाजें स्वरूप जें आसा तें जनप्रक्षोभान म्हणजे मास रिवोल्ट आनी मास एरोगन्स इलेक्शन इयर हें त्यामुळे प्रत्येक आमदारान आनी मंत्र्यानूय मुख्यमंत्र्यानूय ह्या गजालीचो विचार करचो आनी नाका जाल्ले प्रोजेक्ट जांचो कांय फायदो ना गोंयच्या इकॉनॉमीक ग्रोथाक आनी नायदर इट वील कॉन्ट्रिब्यूट टवर्ड्स गोवन्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन. सो आमकां मुर्खान काडचें आनी तुमची कमिशनां थंय वाडटलीं तें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. सो त्यामुळे हाज्या खातीर समजा गोंय आनी फर्मागुडी कठमगाळ दादाचो परिसर जो आसा तो वेठीक धरलो जाल्यार हाजे परिणाम जे आसा ते येणाऱ्या काळांत तुमकां कळटले. धन्यवाद. शेम ऑन गोवा गव्हर्मेंट विच इज कम्प्लिटली डिरेक्शनलेस आणि नीतिमती भ्रष्ट गोवा सरकार.